थोडे दीस उरला आम्ही 7 दीस प्रचार करता घराघरांनी आणि आमच्या समाजात खास थोड्यांनी खबर नासतलें आमच्या समाजात झडपी खातीर आमी सुभाष भाई कडेन 2 मिटिंगी घेतल्यो आणि त्यो अश्यो मिटिंगी आमी काम कडेन आमच्या समाज आमी न्यू कॅन्डिडेट आमचे राजश्री राजेश गांवकर तिका आमी फूल भरघोस मतांनी आमच्या समाजांतल्यान निवडून दिली आमचो फूल पाठिंबा समाजाचो राजश्री गांवकराक आसा हितून कांय दुबाव ना कोणाकूच आणि दुसरी गजाल म्हळ्यार आतां इतल्यो फाटले आमचे सर आसा पळय फाटल्या सुभाष भाई फळदेसाय आसा तेंच्यांनी आमच्या रस्ते लायट पाणी सगळ्या गांवांनी इतके सांगेकाराक इतली दिलेले आसा खंयच कोणाकूच प्रॉब्लेम जायना ना जाल्यार हेच्याक पयलीं खूब प्रॉब्लेम जाताली तशेंच आमी आतां 7 दीस भोंवता पळय इतके गांवांनी सगळो विकास केलेलो आसा सर सुभाष सरान तो आनी सांगपाचें उल्लेख ना तुमकां सगळें खबर आसतलें तुमच्या गांवांत कितें कितें केलां तें मतदानान आमी राजश्रीक भरघोस मतांनी निवडून दिवया आणि चडांत चड मतां तिका पडपाक जाय अशें आनी खंय एक चुकोन गमत आपल्या जाल्यार तुमी तुमच्या गांवांतल्यान हाडून मारपाची तुमी मातशी जबाबदारी घेवपाची सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमच्या 20 तारखेर आमचें इलेक्शन आसा जिल्हा परिशदेचें इलेक्शन आसा तेन्ना आमचो कॅन्डिडेट आसा आमच्या पार्टीन आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आसा राजेश्री गांवकर हेका आमी निवडून हाडपाक जाय कित्याक आमचे पयलीं आसलो आमचे सुवर्णा जांबावळकार ते आमचे निवडून येल्ले कडेन आसा नंतर आमचो नवनाथ नायक हेणें काम करून भरपूर काम करून तेका आमी निवडून हाडले कडेन नंतर आमचे सुरेशान भरपूर काम करून आमच्या गांवांत काम करून तेका निवडून आतां आमकां काम करपाक जाय आमचे राजश्री आनी ती एक बायल मनीस आसा आमची सारकी तेन्ना तिका हांव आमच्या पार्टी कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन हांव खरेंच आभारी आसा कित्याक तिका आमकां आयज कॅन्डिडेट म्हणून दिल्ली कडेन आसा आनी ती खरें कॅन्डिडेट योग्य आसा कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जी आमकां कॅन्डिडेट दिल्या लोकांनी कितें म्हणून आतां काल कोण येयले आनी तुमी भायली अरे भायली म्हणजे हांव काय तुमी जावपाक सोदता भायली म्हणजे जेन्ना 22 तारखेर 22 तुमी पळय कॅन्डिडेट हाडलेली वेतून साकून ती खंयच्या हाडलेली तुमी गांवच्या हाडलेली तेन्ना हांवें पळय विचारलें की खंय साकून हाडलेली आमची सांग्या हितूंतली ही आमची सांगे भागाची आसा आमची ज्या वाठारांत आमकां सरकारान आमचे स्किमी दिल्या तेन्ना ती आमचे बरोबर काम करता जावं ती कितें म्हणून आमच्या महिला मोर्चाचे आसूं कितें आसा तेंचे आमचे बरोबर काम आसा की आमचे गांवचे आमचे मतदारसंघाचे आसा 2 आमची पंचायती तुमकां खबर आसा 2 पंचायती आमचे हांगा पडटा पळय बारशी पंचायत फक्त जिल्हा पंचायती पडटा मतदारसंघाची आमच्या ह्या तुमी कोणूच उपयोग सांगा जाल्यार ह्या तुमी उतर तांकां सांगूंक जाय तुमी आयकून वगैरे रावंक जायना काल आमचे विलास ताईन आमकां बरें तांकां सांगलें तेणी ती दारां येतली तेणी विचारलें आतां तूं खंय आसलो काय म्हणून तशें तुमी विचारूंक जाय तांकां दारां येवन दोगी रावपाक जाय तुमी निश्ठावान कार्यकर्ते आसा आमची भारतीय जनता पक्षाची निश्ठावान कार्यकर्ते आसा आमच्या सरकारान आमी बरे स्किमी लोकां कडेन पावयले कडेन आसा हें तुमी सांगूंक जाय जे तुमी दारांनी वयता तेंकां तुमी सांगूंक जाय बुथावर वेळार तुमी काम करपाक जाय जाल्यारूच आमकां हें आसा आनी आमकां कोणा सरान जाय ते आमकां तशें स्किमी दिल्यो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गांवांत आमकां 1 वर्साच्यान 2 फावटी तरी आमच्या सरान आमच्या गांवांत स्किमी घेवन धाडिल्ले कडेन आहा तशें आज ते आमकां अभिमानान आमी सांगता आमच्या कमळाक बंद करात हें आमकां सांगपाक अधिकार आसा कित्याक तेंचे दारांत पावले कडेन आसा काल एकटे येता गोवा फॉरवर्डा हें जाता पयलीं आमी काँग्रेस म्हणटा मागीर गोवा फॉरवर्ड म्हणटा आनी टिकेट बाबा वयता हें कितें तेणी येता वयता सरा काय करतात तुमी बाबा तुमी सांगात आमी बाबा हें काम करताले आमी निवडून गेले त्या कामां करताले सरावाय करतात सराव तुमचे कडेन आनी कांयच काम ना तुमी फक्त सराचें जें काम करता त्या मनशाक तुमी हें करून दाखयतात काम करात आनी मागीर सांगा तुमी काम करता कांयच जायना तुमचे कडेन फक्त तुमी गाळी मारपाच्यो आनी हें करपाचें आमी हांवें जाय माध्यमांतल्यान सांगता आमची सरकाराचेर टिके केली की जावं आमच्या सराचेर टिके केली आमी कोणूच वगैरे रावची ना आनी रावपाक जायना हें तुमकां हांव सांगता तुमी कार्यकर्ते आहा निश्ठावान कार्यकर्ते आसा आमचें सरकार आसा आमचे आमदार आसा तेन्ना सदांच उठोन नाका हें तुमी आयकोची ना आनी आयकोची ना तुमी हें म्हाका खबर आसा तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता आतां 22 तारखेक सगळ्यांक घराघरांत वचोन जे आमचे कमल राजश्री गांवकरान आमी कॅन्डिडेट दवरला 20 तारखेक तेन्ना तूं 20 तारखेक तेन्ना तुमी सगळ्यांक वचोन सगळ्या घराघरांत वचोन भायर काडपाचें आनी कमळाचें मत मारून सांगपाचें आनी आमी ते पळय आमकां कोण म्हणटा अरे राजेशा बायलेची
भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून त्याची का रिपोर्ट हांव म्हाजी सांगता हांव 2095 हांव काम करतालें म्हाका पार्टे हांव उदोध्यक्ष जालें हांव महिला मोर्चाची जाल्यार मंडळान कितें केलें म्हाका स्टेटीन जालें हांव सरपंच जालें पंच जालें डेप्युटी सरपंच जालें हे म्हाका पार्टेन म्हाका मागीर कार्यक्रम म्हाका सपोर्ट केला हांव अभिमानान सांगता तशी तुमी सगळ्यांनी बरोबर कार्य करप हे करप आनी पार्टे बरोबर रावप हें तुमचे कडेन मागता आनी 20 तारखेर सगळ्यांनी वचून कपडाचेर मत मारून आमचे राजश्री गांवकाराक निवडून हाडपाचें हें तुमचे कडेन मागता तें करता आमच्या मदीं एक धडाडीची महिला आसा कारण तिका सगळो एक्सपिरियन्स आसा ती पंच जाल्ली आसा सरपंच जाल्ली आसा आनी गेल्या त्या 20 वर्सां आमच्या पार्टी खातीर आनी लोकां खातीर ती वावरता अशें खंयचेंच घर ना आनी खंयचेच मनीस ना जो तिका वळखना आसो ती प्रत्येक फाटी सगळ्यांच्या घरांनी पावला त्या खातीर आयज पार्टीन आमच्या मंडळाचो अध्यक्षाची बायल म्हणून ताका तिकेट दिवना तर आमची एक धडाडीची महिला कार्यकर्ते अशें म्हणून तिका आमच्या भितर 4 आमची फॉर्मां भरलेली आमच्या बीजेपीच्याच कार्यकर्त्यांनी पूण तेंच्या कडेन उलोवन तेंच्या भितर सगळे स्टडी करून जे कोण लोकां भितर मेळोवणी आसा आनी लोकांची कशें कितें हें केल्लें ते सगळे स्टडी करून तिका तिकेट दिल्ली आसा आनी तेंच्यांनी जे कोणी भरलेली तेंच्यांनी स कुशीन आतां तिच्या प्रचाराक भोंवता आनी तिका पाठिंबा दिल्लो आसा त्या खातीर हांव तेंचे खरेंच कौतूक करता पूण सांगपाचो उद्देश इतलोच की आमी गेल्या विका एक आमची समाजाची मिटींग घेतलेली आमचो अध्यक्ष सदा आशिल्लो आनी हें आशिल्लें तेन्ना आमच्या सगळ्या भावांनी आमच्या समाज बांधवांनी सराक सांगिल्लें आसा की आमच्या समाजाचो तुमकां फूल पाठिंबो आसतलो आनी आमचे फूल सपोर्ट आसतलो त्याच बरोबर आमकां एक सरानूय एक आश्वासन दिलां की आमचे जे काकूवेद जालो तितून धंय एक हाडटान उरला एसटी लागून ते सरान आमकां प्रॉमिस केल्ले आसात की आपूण तेजे पाठपुरावो करून करतले म्हणून पूण तशेंच हांव आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामूबाईक सांगपाक सोदता की तुमी मातशें तेजेर लक्ष घालून बेगीच्या बेगीन तें मातशें काम करून घेवपाचें कारण सरान तें ऑलरेडी आमकां दिलात की आपूण करून घेतलोच म्हणून पूण तें एक आमकां एक आमच्या समाजाक एक अत्यंत गरजेचें आसा जॉब पर्पज आमकां आमच्या मनोहर भाई आशिल्ले तेणी आमकां स्किमी ज्यो एसटी खातीर आसा त्यो आमकां दिलात पूण खरें आमकां गरज आसा जॉब पर्पज आनी एज्युकेशन पर्पज त्या खातीर आमकां खूब त्रास जाता आमचो समाज हो आतां खंय खंय शिकपा लागला आनी आमच्या समाजाक तेजी एसटीची खूब गरज आसा आनी केलें जाल्यार आतांच जातलें जेन्ना तुमी मातशें सरा बरोबर लक्ष घालून तें करून घेवपाचें आनी येता त्या 20 तारखेर आमचे समाजा तर्फे तेंच्यांनी जे मिटिंगेक सांगले त्या हिशोबान आमचो फूल सपोर्ट तिका आसतलो आनी आमी 20 तारखेर फूल सपोर्टान ती निवडून घेतलीच पूण मेजॉरिटी तिका चडांत चड वोटिंगान तिका लीड दिवपा जाय जेणे करून आमच्या सराकूय दिसतलें की आमच्या समाजाचो आनी आमच्या सगळ्या बांधवांचो सपोर्ट आसतलो जेणे करून सराकूय ते आमची कामां करपाक आनी उमेद येतली कारण गेल्या फावटी जॉबूय आमच्या भितर सरान खूब केल्लें आसा आनी हेज्या फुडें करतले त्या खातीर हांव थँक्यू म्हणटा सराचें आनी सगळ्यांनी आमी तुज्या वांगडा रावन चडांत चड वोटींग घालून तांकां लीड दिवपाची गरज आसा कारण ती जिखतली नो डावट पूण लीड दिवपाची गरज आसा तेन्ना म्हाका उलोवपाक दिल्या बद्दल थँक्यू देव बरें करूं. आयची बैठक जी आसा ही खऱ्यांनीच खूब इम्पॉर्टंट आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण येणारें इलेक्शन जें आसा हें इलेक्शन आमकां खंयच्याय परिस्थिती भितर जिखपाक जाय आनी जिखतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय. हांव म्हणजे 2008 नरेंद्र मोदीजी मडगांव वस्ता मैदानाचेर आयिल्ले आनी त्या वेळार ते गुजरातचे मुख्यमंत्री आसले आनी अशे टायमाचेर आमकां नरेंद्र मोदीजीन एक कानमंत्र दिल्लो की आमची 50 प्रमुख जी संकल्पना जी आसा म्हणजे 50 प्रमुख संकल्पना आपणी थंयसर म्हणजे गुजराताक संपूर्ण इलेक्शनाक आपणी त्या 50 प्रमुख संकल्पनेचो फायदो घेतलो. आयज आमचे कडेन 50 प्रमुख ही संकल्पना रेडी जाल्ली कडेन आसा. ह्या मतदारसंघा भितर सादारणशे म्हणजे 46 आमचे बूथ आसात 46 बुथाचेर ही संकल्पना रेडी आसा. प्रत्येक पेज प्रमुख आमगेलो सगळे कडेन जाल्ले कडेन आसा. आयज हांव मुद्दाम सगळ्यांक सांगपाक सोदता की आमी जेन्ना इलेक्शनाक वयतले तेन्ना वेगवेगळे प्रश्न आमचे मुखार दवरले वतले आनी त्या प्रश्नाक उत्तर दितना आमी मुद्दाम सांगपाक जाय
भारतीय जनता पार्टी जेन्ना आमचो म्हणजे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जेन्ना पयली फावटी गोंयांत आयलें तेन्ना जी एश्युरन्सां आमच्या पक्षाच्या लिडरान दिल्ली ती चडांत चड म्हणजे म्हाका दिसता 100% एश्युरन्सां पूर्ण करून दाखयली कडेन आसा. बरें पूर्ण करतना आमी एश्युरन्स दिले आनी की ही स्कीम घेया तुमी स्कीम अशें न म्हणटा. एक जर स्कीम रेडी जाली जाल्यार ती स्कीम प्रत्येक मनशाक कशी पावतली, तो मनीस त्या मनशान घेतली वो ना तेजी फूल म्हणजे तयारी ते आमचे कार्यकर्ते करताले. तेजे पर्यंत ती स्कीम म्हणजे तेच्या अकाउंटाचेर पयशे पाव पर्यंत आमचे सगळे कार्यकर्ते फॉलोअप करताले. म्हणून म्हाका दिसता फाटले 3 टर्म 2012, 2017 आनी 2022 अशे 3 टर्म आमचे गोंया भितर सरकार आसा. हांव जिल्हा पंचायतीचे मुद्दाम सांगपाक सोदतां. सगळ्यात पयलीं सुवर्णा तेंडुलकर जाले, सुवर्णा जांबावलीकर जाले. तेजे नंतर 2 टर्म आमचो नवनाथ नायक जालो. गेली फावटी हांव जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जालो. जेन्ना आमी ह्या पक्षाचे तर्फे जेन्ना आमी म्हणजे झेडपी जाले त्या टायमाचेर सुवर्णा जांबावलीकरान सुद्दां बरे पैकी डेव्हलपमेंट वर्क ह्या मतदारसंघा भितर केल्लो. बरें 2000 नवनाथ नायक जेन्ना झेडपी जालो तेणी सुद्दां बरो पैकी डेव्हलपमेंट तेज्या वेळार म्हणजे दोनी टर्माक जालो. तो उपाध्यक्ष आसलो, अध्यक्ष आसलो, ताचो सगळो फायदो घेवन तेणें बरे पैकी डेव्हलपमेंट केलो. हांव जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जालो. बरें जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जाले नंतर हांवें सुद्दां ह्या मतदारसंघा भितर सादारणशी 35 डेव्हलपमेंट वर्क आनी ते सुद्दां म्हणजे गांव जो आसा जे गांवांतल्या लोकांक सगळ्यांक उपयोग कशे पडटले हेजो पूर्ण विचार करून त्या गांवांतल्या लोकांक सगळ्यांक विश्वासाक घेवन हे सादारणशे 35 डेव्हलपमेंट वर्क केले. त्याच बरोबर सादारणशे 36 गांवांनी आयज हांगसर ज्यो खोशी सुद्दां आसात त्यो जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान आमी दिल्ल्यो त्यो सुद्दां दिवपाचो वेगवेगळे कडेन दिवपाचो प्रयत्न जो आसा तो हांवें जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान केलो. आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता आयज पंचायतीचे वेगवेगळी कामां जी आसात ही आमच्या भारतीय जनता पक्षामुळे जातात. आयज आमचे आमदार ह्या मतदारसंघाचो भरीव विकास करपा खातीर खुबशे मुखार म्हणजे बरी कामां ह्या मतदारसंघा खातीर येवची ह्या खातीर खूब प्रयत्नशील आसात आनी तो प्रयत्न पूर्णय जाल्ले कडेन आसा. आमच्या ह्या मतदारसंघाचो म्हणजे सर्वांगीण विकास कसो जावचो ह्या खातीर बरे पैकी काम आमचे आमदारय करतात. आमचे सरकार गोंयची सरकार आमचे दोतोर प्रमोद सावंत खऱ्यांनीच खूब सुंदर काम करता. आयज जरी तर आमी हांगसरल्यान पणजी वचपाक भायर सरले जाल्यार सगळे कडेन खऱ्यांनीच खूब बरें वातावरण म्हणजे बरो डेव्हलपमेंट दिश्टी पडटा. मागीर रोड आसतले, ब्रिजीस आसतले किंवा हॉस्पिटल आसतली खूब वेगवेगळे तरेचो डेव्हलपमेंट आमकां हांगसर दिसता. आयज देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ही आपले सगळे सर्वस्व कोणाक लावन खुबशे काम करता. हे देशा खातीर देश बरो जावचो, देशाचें हित बरें जावचें, देशातले लोक बरे उरचे ह्या इंटेन्शनान बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी आमचे देशाचे पंतप्रधान करता. त्या खातीर तुमचे कडेन एक विनंती आसा, जरी तर देशा भितर सरकार आमचें आसलें, गोंया भितर आमचें सरकार आसलें, ह्या मतदारसंघा भितर जिल्हा पंचायत जर आमची आसली जाल्यार आमकां खुबसो फायदो सगळे कडेन जावपाक शकता. तुमी हो फायदो करून दितले अशें हांव अपेक्षीत बाळगिता. हांव मुद्दाम सगळ्यांक आनी एक गोश्ट सांगता की खुबशे जाण म्हणटात की सुरेश तुका तिकेट परत एकदा मेळपाची, पूण मेळूना, लेडीज जाल्ले कारणान तिकेट मेळूना. तरी आसतना आमी सगळ्यांनी जिल्हा पंचायतीची परत एकदा आमचे उमेदवार जिखून हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी बरें जोमान काम करुया आनी परत एकदा आमची राजेश्री गांवकर हिका बऱ्या मतांनी निवडून हाडुया. तुमी सगळे हाडटले अशी अपेक्षा बाळगिता. तुमी सगळ्यांक आयज हांव सांगूंक सोदतां म्हाका एक म्हणटा भायली भितरली करता. हांव भायली भितरली ना हितून, कित्याक हांव विधानसभेक ह्या मतदारसंघा येयला, झेडपी बी हांव ह्या मतदारसंघा येयला आनी कसलें कितेंच फंक्शन आसलें हांव ह्या मतदारसंघात येयली आसा. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की 2017 हांव पंच म्हणून मळकणे पंचायतीन निवडून येयलें आनी त्या पंचायती भितर आमकां आमदार अपक्ष आमदार आसलो. त्या पंचायती भितर आमचो हांव 21 कामाचे ऑर्डर हांवें हाडल्यो आनी सराच्या आदाराचेर हांव ते पूर्ण बी केल्यो. आयज वसता डेव्हलपमेंटाचे फाटी आमी फाटी रावपाना. जशें आमचे झेडपी सुरेश केपेकारान केला तशेंच तेज्या पावलाचे पावल धरून सराच्या आदाराचेर आमी काम करतली. आनी तशें तुमचे कडेन एकच विनंती करता, येणाऱ्या 23 तारखेर तुमी सगळ्यांनी मोठे संख्येन आपलो सपोर्ट दिवन कमळाक निवडून हाडचो. रुपेशाची ह्या आशिल्ली मिसेस
तिणें फॉर्म भरले आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कॅन्डिडेटा खातीर रुपेश उबराव आमी ताचें खूब अभिनंदन करतात की आपले फॉर्म फाटीं काडून ताणें आयज संपूर्णरित्या आमच्या प्रचार कार्यान भितर जोखून दिला. आमचो कालेकर तिचे मिसेस तिणेंय फाटीं घेवन आयज आसा. सुरेश केपेकाराची मिसेस आशिल्ली तिणेंय फाटीं घेतले आनी लोक म्हणटात की तिका भायली अरे भायली भितरली ह्या सगळ्या चारय कॅन्डिडेट आमी बरोबर आसा. हो हक्क आसा तो तांकां आसा कोण कितें म्हणपाचो तो. तांणी स्वता जावन आयज मुखार येवन चारय कॅन्डिडेट जे कॅन्डिडेट समर्थ कॅन्डिडेट आशिल्ले सक्षम कॅन्डिडेट आशिल्ले ते आयज मुखार सरलेले आसा. हांव तेजेर कांय उलोवचना सगळ्यांनीच उलयल्लें आसा. हांव एकच अपील करता आमच्या धनगर समाजाचे. म्हाका पयलीं दिसतालें की धनगर समाज मातसो सायडीन रावता काय कितें पूण जेन्ना हांवें तांकां एक कॉल दिलो आनी रातची आमची एक जाता पर्यंत बैठक जाली तांचे जे विशय आशिल्ले ते समर्थपणान आमी हाताळ्ळे. कारण तांची एक प्रमुख मागणी आसा ती आमचे एसटीचे भितर इन्क्लुजन करपा खातीर आनी समाजाक आमी ह्या सरकारान कितें कार्य केल्लें आसा सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून हांवें कितें काम केल्लें आसा दिल्ली दरबारान भितर वो RGI हांचे बरोबर आमच्यो कश्यो मिटिंगो जाल्ल्यो आसात आनी आमचे प्रयत्न जारी आसात. हे सगळें तांकां पटलेलें आसा. धनगर समाज गांवां भितर विखरलेलो आसा. आयज एखादे वेळी तांकां रस्ते ना फॉरेस्ट आडायता अशा परिस्थिती भितर तांकां मान सन्मान दिवपा खातीर तांचे रस्ते करपा खातीर तांकां बेजीक एम्युनिटीज दिवपा खातीर हांव लढो दिता. तितको आनी कोणीय तुमकां लढो दिवचो ना. कारण धनगर समाजाक न्याय दिवपा खातीर आतां पर्यंत धनगर समाजाचे तुमी कितलेय आसली तुमचे आमदार आसतले जावं आनी कोणी आसतले मंत्री जावन गेले आसतले पूण हांव ठामपणान सांगपाक शकता सुभाष फळदेसाय धनगर समाजा खातीर जितक्यो नोकऱ्याचे जावं जितकी कामां केल्ली आसात आनी कोणूच सांगपाक शकना की धनगर समाजा खातीर आमी केला. म्हणूनच हांवें सगळ्या धनगर समाजाक जेन्ना उलो मारलो तेन्ना 200च्या वयर कार्यकर्ते धनगर समाजाचे एकठांय आयले आनी एकमुखान तांणी निर्धार केल्लो आसा की ही निवडणूक आनी 2027ची निवडणूक ते भारतीय जनता पार्टी कडेन भक्कमपणान रावतले. म्हणून आयज प्रत्येक प्रचार कार्यां भितर ते मोठ्या संख्येन सामील जातात. आयज बाकीचे विशय तुम्ही धरणग्रस्तांचे विशय जे आसात चंदन उननकर तुमकां सांगतलो. चंदन उननकर म्हजे बरोबर गेले ते 2 निवडणुकीन भितर नाशिल्लो पूण परत एक फावटी चंदन उननकराक दिसलें की जर ह्या धरणग्रस्तांक न्याय मेळपाक जाय आनी आमी आतां जे धरणग्रस्त म्हणटात ते धरणगिरेस्त जावपाक जाय हो शब्द आमकां बदलपाक जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावपाक जाय सुभाष फळदेसाय बरोबर रावपाक जाय. आज चंदन आमचे भितर आयल्या नंतर अनेक प्रश्न फटाफट 40 वर्सांचे प्रलंबीत प्रश्न सुटावे जावपाक लागले. आमकां जे कितें तांकां एक म्हणजे क्लास 2 टू क्लास 1 हे आयज ह्या केल्ले आसात ताच्यो बाकीच्यो सगळ्यो सुपस्कार करपाक जाय. हांगा एक वेगळो सेल निर्माण करून आयज प्रत्येकाची जमीन तो प्लॉट ताचो सर्वे नंबर ताचे ओनरशीप रायट्स ताका करून मेळपाक जाय. अशा पद्दतीचे काम करपा खातीर चंदन आयज म्हजे बरोबर सेक्रेटरिएट जावं मुख्यमंत्री किंवा WRD मिनिस्टर किंवा रेव्हेन्यू मिनिस्टर IAS ऑफिसर हांचे कडेन आमी प्रदीर्घ काळा नंतर आयज परत एक फावटी मोठी सुरवात जाल्ली आसा. म्हणूनच आयज एक बरें सरकार आमकां मेळपाक जाय त्या खातीर आमी प्रयत्न करत आसा. आनी हे बरें सरकार आनी म्हजे हात जर बळकट करतले जर जाय राजश्री सारखे एक तडफदार जो स्त्रीचो सन्मान आसा नारी शक्ती आसा जाणें आपले कर्तृत्वान ह्या भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावन ह्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन 3-4 फावटी पांय लायिल्ले आसात आनी प्रत्येक कार्यान भितर सक्रीय जाल्ले आसा त्या आमकां स्त्री शक्तीक आयज परत एक फावटी तुमच्या सगळ्या नारी शक्तीन मुखार व्हरपाचो आनी घोशणा दिवन तिच्या प्रचार कार्यां भितर आज शेकड्यांनी महिला पार्टिसिपेट जातात. त्यो एकाच खातीर की तिणें कार्य केल्लें ती एक योग्य उमेदवार आसा आनी ती ह्या पदाक न्याय दितली आनी आमचो तुमचो उदरगत घडोवन हाडपा खातीर ह्या आमदाराच्या हाताक हात घालून ते काम करतले. आयज आमचे सुरेश केपेकार हांगा बसले आसा. प्रथम ताचो तो हक्क आसलो की सुरेश केपेकारान अल्पावधीन भितर इतक्या प्रचंड प्रमाणात कामां केल्ली आनी ताका आमकांय दिसतालें की सुरेश केपेकार परत एक फावटी ताका टर्म मेळपाक जाय पूण मेळ्ळो ना. तरी आसतना ताका दिसतालें की आपली उर्वरीत जी आपल्या स्वप्नांतली जी कल्पना आसात त्यो साकार करपा खातीर आपली जी मिसेस आसा ताका फुडें घालपाचो प्रयत्न आसलो आनी तो योग्य आसलें. पूण तरी आसतना पार्टीन सांगलें की आमची एक कॅन्डिडेट आसा ती राजश्री आसा म्हणटकच पार्टीचो आदेश मानून पसून सुरेश केपेकार आयज खंबीरपणान राजश्रीच्या फाटल्यान रावल्लो आसा आनी आतांच न्हय तर निवडून आयले नंतरही
ताणें आमकां ग्वाही दिल्ली आसा की जिल्हा परिशदे भितर सुरवातीच्या काळान भितर ताचे एसिस्टंट नापतले आनी उरलेली जी कामां आसात ती राजश्रीच्या रुपान ती परत एक फावटी पावयतले हो निर्धार आमी केल्लो आसा. म्हणून तुमचो चड वेळ घेना. आमची ही पार्टी आसा ती भारतीय जनता पार्टी जी दिल्लीक भितर नरेंद्रजी मोदीच्या हातान भितर आसात. एक विश्वगुरू आमी आमचो देश करपाक पळयतात. एक विश्व नेता म्हणून नरेंद्र मोदी कडेन पळयतात. आयज गोंयांत भितरय ताच्या बरोबर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत एक यशस्वी तरुण एक नेतृत्व आमकां मेळ्ळें आसा आनी गोंयांत भितर भारतीय जनता पार्टी परत एक फावटी 27 हाडपा खातीर तुमी सगळे कटिबद्ध आसात. इतकेच गृहीत धरता आनी तुमकां परत एक फावटी उलो मारता. 20 तारखेर आमी आमचें फक्त हें जावचें ना, मत मारून जावचें ना. हांगा जमले आसात ते कार्यकर्ते चड आसात, मतदार कमी आसात. मतदार म्हणून न्हय तर कार्यकर्तो आनी हांगा जमलेल्या प्रत्येका कडेन किमान 25 वोट्स हाडपाची ताकद आसा. असं काय ना. तुम्ही ही 25 वोटां 25 जावं, कोणा कडेन 50 आसा, कोणा कडेन 100 आसा, ही ताकद प्रत्येकाच्या मनगटान भितर आसा. कारण तुम्ही भारतीय जनता पार्टीचे कार्य करीत आसतना कितलेशेच मतदार जोडलेले आसात. आमी आयज परत एक फावटी 20 तारखेर एक प्रचंड असो विजय आमकां प्राप्त जावपाक जाय. आमी आयज रात दीस भोंवतात. गेले ते 7 दीस आमी सकाळ फुडें 7 प्रवेश करतात, रातचे 12 आमी काबार करतात. हांव तर ह्या गेले ते 7 दिसांक दोना पयलीं न्हिदलो ना. आमच्यो ज्यो बैठको जातकच आमच्यो एक वेगळ्यो गुप्त बैठको जातात. जे रुसलेले फुगलेले आमचे चुको जावन आमचे परस पयस गेल्ले कार्यकर्ते परत एक फावटी ह्या कार्यकर्त्यांक भितर येतात. कारण आमकां खबर आसा की लोकसभेच्या निवडणूक लोकसभेक आमकां सादारण ते ह्या मतदारसंघांतल्यान 6000 लीड मेळ्ळी आनी सादारण ते 13,500 मतदान जाल्ले. हे जर ते लोकसभेक जावपाक शकता जाल्यार ते आमच्या जिल्हा पंचायतीक त्याच ताकदीन येवपाक जाय. हाच्या खातीर आमी प्रयत्न करत आसात. उलटे दिशेन तुम्ही पहिले जर जाय जेन्ना राजश्रीचो नाव आमच्या पक्षान जाहीर केले त्या वेळार आमच्या सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार राजश्रीचो चेहरो आयलो आनी आमकां एक उमेद जाली की खऱ्यांनीच एक फावो आसलो कॅन्डिडेट आमकां दिलो म्हणून. पूण तुमकां आयज जे दुसरे कॅन्डिडेट आसात जे गोवा फॉरवर्डान दिल्लो आसा की सगळ्यांचे गठबंधन म्हणून ताणें हात वयर काडून एक कॅन्डिडेट सिलेक्ट केल्लो आसा. कोण तो कॅन्डिडेट म्हाका नांव याद जायना. कोणाक नांव याद जाता? कोणाक नांव याद जाता? आयज त्या कॅन्डिडेटाचें नांवूय याद जायना आनी दोळ्या मुखार चेहरो येता. कोणाक दिसता कोणी पळयलो आसा कॅन्डिडेटाक? पळयलो आसा कोणाकय? जो गोवा फॉरवर्डान जांच्या हातांत नाल्ल दिला त्या कॅन्डिडेटाक कोणी पळयला? एकूय आवाज येना ह्या 200 कार्यकर्त्यां मदीं. म्हणजे आयज आमी जे गांवांत भितर भोंवपी आमी जे समाजान भितर वावरपी त्या समाजान भितर वावरपी मनशाक आयज कॅन्डिडेट आसा ताचो चेहरोय दिसता आनी ताचें नांवूय आमच्या तोंडार येना जाल्यार हो कार्यकर्तो जावपाक हो उमेदवार जावपाक शकता काय कितें? विचार करा. सिंबॉल कितें आसा ताचें? हांव आतां परत सांगलां पूण तुमकां खबर आसपाना. सिंबॉल कितें आसा ताच्या कॅन्डिडेटाचें? आयज तें सिंबॉलूय खबर ना. कमळ तर आमच्या काळजान भितर दवरलेलें आसा. आमकां सांगपाक नाका की वोट मारपाक जाय. म्हणजे अशे कॅन्डिडेट हे येवन परत सुभाष फळदेसाक गाळी घालपाक लागलेले. सुभाष फळदेसाक कुणी मारेकरी, दरोडेखोर आनी कितें कुणी म्हणजे अशे मर्डरर हे सगळ्यो उपाध्यो म्हाका दितल्यो. पूण म्हाका गाळी घालून मत मेळनात. मत मेळटलो जर जायत लोकां कडेन संपर्क दवरपाक जाय. सुभाष फळदेसाय जर आज प्रत्येकाच्या घरा कडेन मत मागपाक वता आसतना फक्त मत न्हय तो आशिर्वाद मागपाक वता की आमचे कॅन्डिडेट जेन्ना आमी नवीन कार्य करतात तेन्ना जाणट्याचो आशिर्वाद घेवप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आमी फक्त एग्जाम पास जावपा खातीर परीक्षेक बसनात. त्या परीक्षेन भितर आमकां डिस्टिंक्शन मेळपाक जाय. आमी फक्त पास जावपा खातीर म्हणून गेल्ले जर जायत जाल्यार आमचो कॅन्डिडेट आमी खंयच्याच कोणाच्या घरा कडेन वचनासतना भारतीय जनता पार्टीच्या आशिर्वादाचेरूच ते निवडून येता आशिल्ले. पूण आयज आमकां दाखोवन दिवपाक जाय बाकीचे जे कॅन्डिडेट आसात तांचे डेपॉझिट जप्त करून तांकां परत केन्ना 27 तकली वडवयर काडपा सारकी संदी दवरपाक जायना म्हणून आमी आसात. चड वेळ येना कोणाची म्हजे बरोबर एक घोशणा दियात. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा, भारत माता की, भारत माता की. सुभाष इतलो बरो उलयला आनी म्हाका उलयता सगळ्यांचे तकलेन कमळ आनी राजश्री आनी हें सगळें फिक्स जालां. तरी पूण 2 गजाली हांव उलयतां, भाशण करपाना. कोणें आयकलां तांकां परत
तुमचे मदीं आसात आयज राजश्री गांवकर हाच्या प्रचारा खातीर हांव ह्या रिवण मतदारसंघात आयिल्लो आसा आनी त्या निमतान तुमचे मदीं आसात सुभाष फळदेसाय, जी सामकी एकदां तोप सुरू जाता ती सामकी दुश्मनाचे चिंदडे उडयले शिवाय थांबना आनी एक विकासची गंगा घेवन एक सांग्या भितर काम करता आनी तांणी सगळ्यांनी मेळून आमी पार्टीन एक कॅन्डिडेट दिला ते राजश्री गांवकार हाच्या प्रचाराक आमी लागले. आमचे मदीं आसात समीक्षा गडकर, नगराध्यक्ष गोविंदनाथ, चंद्रकांत, सदा, प्रज्योत, भावे भंडारी, आमचे भारती सुरेश शंकर, जिल्हा पंचायत भारती, सूर्या, पंचावरत, श्रीकांत, चंदन आनी जानू आनी हांगसर बशिल्ले तुमी सगळे चड वेळ घेना, 2 गजाली सांगता तुमचे बरोबर. अशेंच म्हाका याद जाता अशेंच प्रचाराक आमी भोंवताले. त्या प्रचाराक भोंवताना बीन आमी लोकां कडल्यान उतरां आयकताले. एक वेळ तसो आशिल्लो तो वेळ कसो आशिल्लो, आमी कार्यकर्ते म्हणून लोकांच्या घरा कडेन गेले जाल्यार दारार आमी कोणाचे मारताले आनी मागीर आमकां आई बी कोण आसली भितरल्यान विचारताली, अरे कोण रे काय म्हणून. तर कोण रे म्हणटकीर मागीर तिचें उत्तर येतालें, आमचें उत्तर आसतालें आमी गेले. मागीर परत आमी म्हळ्यार कोण रे, आमी म्हणटाले आमी गेले मत मागपा येले. परत मागीर भितरल्यान परत आवाज येतालो, आयले चोर मत मागून. पण हें जे पळय ते वायट जे उलयताले तें मागीर बंद जालें. कित्याक लागून बंद जालें जाल्यार ताचें कारण सांगता. मनोहर पर्रीकर हो मुख्यमंत्री जालो आनी भारतीय जनता पार्टीचें कमळाचें सरकार पयलीं आयलें. ताचे पयलीं देश स्वतंत्र जालो. देश स्वतंत्र जाल्यार 20 वर्सां जालीं, पण काँग्रेसीचेंच राज्य आशिल्लें, हातीचें राज्य. आनी त्या वेळाचेर हें सांगताना कितें सांगताले लोकांक, आमी हें करतले तें करतले हें सांगप आनी गायब जावप आनी परत आशिल्लें तशें 5 वर्सांनी परत दारार येवप. म्हणून ते बेजारून लोक कितें म्हणटाले, आमकां कोणाक गाळी मारताले आनी दारांतल्यान धांवयताले. पण ज्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी आयली त्या वेळाचेर हे समाजातले सगळे सकले स्तरा पर्यंत ह्यो योजना पावोवपाचें हें जालें. आनी म्हणून आमकां याद करपाक लागून हांवें मुद्दम याद एकच स्कीम करतालो, वगळी केल्या ती म्हळ्यार जाणट्यांची जी 60 वर्सां कोण जाल्या तिका किंवा विधवा कोण जाल्या ताका ह्या मनशाक म्हयन्या पेन्शन मेळप म्हणून, तांच्या खर्चा खातीर कितें तरी मेळप म्हणून. कारण हे 60 वर्सां जाल्लो जाणटो जो आसा ताका मागीर दोळ्यांक दिश्टी पडना, ताका मोतिरींत आसता, हात धरधरता, ताका ब्लड प्रेशर आसता, डायबिटीक आसता आनी अशें मागीर ताका वखदां खातीर सुद्दां जर पयशे जाय जाल्यार ताच्या हातांत पयशे आसना. सरकारान कोण तरी कामां आसा तो एक दीस रिटायर जाता ताका मागीर ताका पेन्शन मेळटा, पण ह्या लोकांक कोण पेन्शन दितलो. आनी म्हणून एक बापायच्या भुमिकेन ताणें एक स्कीम सुरू केली आनी ती स्कीम सुरू आतां सगळे कडेन आसा ती पेन्शन स्कीम. आयज त्या स्किमीच्या हातूंत भितर 1,25,000 लोकांक अजुनूय म्हयन्या पेन्शन मेळटा. आनी ह्या खबरेक आयज 25 वर्सां जालीं. 24 ऑक्टोबर 2000 ह्या दिसा ती सुरू केल्ली, ती आतां तिका गेल्या म्हयन्याक 25 वर्सां पूर्ण जालीं. हें सांगपाचें तुमकां कारण कित्याक, कारण हें सरकार जें आसा तें सरकार घरान आमकां कितें जाय तें पयलीं मेळपाक जाय. हें गजाली म्हणून केंद्रांत मेरेन मोदीचें सरकार आयलें, कोणें विचार सुद्दां करूं नाशिल्लो. आमी म्हणटात आमचो देश आतां व्हडलो, पण केंद्रांत जेन्ना सरकार आयलें तेन्ना पयलीं जेन्ना पळय भाशण जालें माननीय नरेंद्र मोदीचें तेन्ना एक वाक्य सगळ्यां खातीर उलयलें, तें म्हळ्यार कितें, हर घर शौचालय. आतां तुमी विचार करात दाखयता, आमी बारीक समाज, आमी गरिबांतल्यान आयिल्ले आसा, शेणा जमनींतल्यान आयिल्ले आसा. ह्या वेळाचेर एक नरेंद्र मोदी सारको पंतप्रधान लाल किल्ल्या वयल्यान भाशण करता आनी उलयता कितें की हर घर शौचालय म्हणून. म्हणजे आमची परिस्थिती, देश स्वतंत्र जावन 70 वर्सां जालीं जाल्यार सुद्दां घरांत एक सादो संडास बायलां खातीर काळजी करपा खातीर तांकां त्रास पडटा, चलयां खातीर त्रास पडटा, हे कोणें विचार करूना. आनी 2014 प्रत्येक घराघराक संडासाचो हें जें कोणें मिशन सुरू केलें तें नरेंद्र मोदीन केलें. आमची बायलां 1.5 किलोमिटर 2-2 किलोमिटर वचून उदक हाडटालीं. तें उदक तांच्या घरा कडेन दारा कडेन पावोवपा खातीर हर घर जल हर घर नल हें नांवाचें मिशन सुरू केलें. कित्याक लागून केलें, कित्याक लोकांक आमच्या गरिबांक त्रास जावचे न्ही. त्याच बरोबर ज्या घरान भितर चूल जळटाली थंय लांकडां हाडप, कोण शेणी हाडटाले आनी उजो पेटयता तांचे धुंवर नळयेन फू करून दोळ्यांत धुंवर वचून जे टॉक्सीक जो धुंवर आसा तो पोटां वतालो आनी रोग जाताले, तरी हें जातालें. अशे वेळाचेर त्या लोकां खातीर
जी उज्ज्वला पळय जी योजना सुरू केली ती तातूंत भितर गॅस जो आसा तो घरांत पर्यंत पावोवपाचें ह्या सरकारान केलें. बारीकांतली बारीक गजाल्यो पण आमी लक्ष दिना, आमी विसरतात. आयज हांव तुमकां कित्याक याद करता, ह्यो सगळ्यो दिल्ले कारणान याद करपाचें इतलेंच कारण आसा की आमची बुद्धी आसा ती ताजेर मातशें केन्ना तरी मातशें सावट आयिल्ली आसता, काळसाण आयिल्ली आसता. पितळ कशी आसता, पितळ काळी पडली जाल्यार आमटाण आनी मीठ लावन घातल्यार चकचकीत जाता. तशें आमचे बुद्धीक अशें मिटिंगेच्या दरम्यान आमकां याद करचें पडटा ह्या समाजा खातीर हो सरकार कितें करता तो एसटी समाज आसूं नाजाल्यार ओबीसी समाज आसूं, तांचे खातीर कमिशन करप, तांचे खातीर रिजर्वेशन करप, तांचे खातीर येवजण्यो तयार करप. आज एसटी समाजाक सुद्दां द्रौपदी मुर्मू सारकी राष्ट्रपती दिल्ली आसा. ह्या एसटी समाजा खातीर आमचो आयज सभापती आसा जो आयज गणेश गांवकार बशिल्लो आसा. फाटल्या वेळाचेर आमचो रमेश तवडकर आसा. बारीक बारीक गजाली उलयतलो जाल्यार खूब वरां लागतलीं. आनी म्हणून म्हणटा की आमी जेन्ना लोकांचें दारान वताले त्या वेळाचेर ह्या कॉर्पोरेशन कांय करुना म्हणून लोक गाळी घालताले. आयज अशी परिस्थिती आसा की भारतीय जनता पार्टीचो नरेंद्र मोदी 18 वरां काम करता. कोणा लागून काम करता? तुमच्या आमकां लागून. आमी कोणा लागून काम करता? आमच्या भुरग्यांक लागून. आमी शेतान काम करता किंवा कोण तरी बाजारात वचून कितें तरी बायलां खातीर वचून कितें तरी 4 केळीं विकतली कितें तरी. कोणा लागून? आमकां त्रास भोगले ते भोगल्या, पण आमचे भुरगीं जीं आसा ती भुरगीं बरीं शिकोवनी, तांकां बरें काम मेळोवनी हेंच चिंतून. आनी तो नरेंद्र मोदी कित्याक काम करता की आमचो समाज सुदारुनी सकले स्तरा पर्यंत पळय कितें आसा थंय पर्यंत पावोनी म्हणून हें काम करता. आनी ह्या सगळ्या हातूंत म्हणून डबल इंजिनाचें सरकार जें चलता ते वयर केंद्रांतले आमकां पयशे मेळटा, हांगा पूल बांद आनी कितें बांद, आनी हांगा सगळे स्तराचेरय बीन आमकां पयशांची गंगा आनी केंद्रांतल्यान मेळटा. म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल आनी त्याच बरोबर हांगा तुमचो जो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय, ह्यो सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा त्यो येवजण्यो आपल्याक करपाक लागून आसा. ह्या दिसान पयर डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हजें घर नांवाची एक स्कीम हाडली. म्हजें घर म्हणल्यार कितें? प्रत्येक आवयक आनी बापायक दिसता की आपलो थारो, हांव थारो म्हणटा तांकां, तो थारो आपलो आसचो, आपल्या नांवार आसचो. ते नांवार करपाक लागून ही जी स्कीम आसा खुबशे लोकांक आमकां खबर ना, आमी आमच्या घरा नांवार करना. आमकां दिसता कोणाचें विचारलें जाल्यार आमी कितें करता, आमी हांव टॅक्स भरता मरे म्हणटा. टॅक्स जेन्ना भरता ताका दिसता की तें घर आपल्या नांवार म्हणून. टॅक्स हें घर नांवार जावपाचें साधन न्ही. टॅक्स आपूण भरता ती रिसीट आसता. त्या घराची सनद किंवा सेल डीडाचो पेपर जो आसता तो तुज्या घराचो पेपर आसता. ही म्हजें घर ही स्कीम इतल्या खातीर हांव चड वेळ घेना, एकूच लायनीन सांगता. आमी समाज कितें करता ना, बारीक समाज, आमी घर बांदता. घर बांदता आसतना आमी कितें करता, चलो जर लग्नाचो जालो जाल्यार तो वता आनी 2 रूम काडया म्हणटा. लग्न जालें न्ही, नवी सून येतली म्हणून. आनी चिरे हाडपाक जाय, ते चिरे हाडटले आनी रेंव हाडटले आनी एक रूम काडटले. पयलीं कोणाक सांगता आमी? पंचाक सांगता. कोणाक? पंचाक सांगता. पंच सांगले बरोबर कितें म्हणटा? कर तूं म्हणटा. आतां तिजे बाबडेच्या त्या घरांतल्या दादल्याच्या आनी बायलेच्या हातूंत भितर देव कोण? सरकार कोण? पंच. पंच सांगता कर तूं म्हणून. तोय बाबडो तिका घरी कर म्हणटा. पण एक्चुअली कितें आसता? खूब व्हडलो प्रोसेस आसता. प्लांट म्हणून काडपाक जाय, तो टीसीबीन दिवंक जाय, तो टीसीबी पास करतकीर पंचायतीन हाडपाक जाय, पंचायतीन पास जातकीर मागीर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळटा. कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळटकीर मागीर ते हेल्थाचें सर्टिफिकेट काड, ते सगळें काडटकीर मागीर तूं घर बांदपाक लाग. ते बांदतना तो 2 फावटी येवन चेक करपाक येता. ते बांदतकीर मागीर कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिता. कंप्लिशन सर्टिफिकेट जातकीर ऑक्युपन्सी दिता. ऑक्युपन्सी जातकीर नळ आनी उदक मेळटा. हो कायदेशीर सगळें हें आसता. पण आमी हें कोण करपाक वचना. कित्याक आमी मेळणार आसा, आमकां खबर ना हें अशें अशें करपाक जाय म्हणून. आमी खंय बोट लाय म्हणटा थंय मारता, खंय सही मार म्हणटा थंय मारता. पूण हांगा पंच आसा तांकां हें कळटलें हांव कितें सांगतलें. पण तें घर तुजें कायदेशीर जायना. म्हणून ही म्हजें घर नांवाची ही संकल्पना हाडल्या, जी फॉर्मां आमदार दिता आनी आमदार जी फॉर्मां आसा ती सायन मारता आनी धाडटा. त्या फॉर्मां भितर तुज्या घराचो एक प्लान काडटा. तो प्लॅन तूं कसो रावला, कितले रूम काडल्या, तुजे वयर सगळें ना तें सगळें पळयता. म्हणजे आमी कितें करता, मातशें घरांत भुरगीं बीन व्हडलीं जालीं बरोबर कितें करता, नळे जर गळटा बिळटा म्हणटा आनी मागीर म्हणटा पेतो घालया. आनी पेतो घालता कित्याक आतां नळे खंय हाडपाक, कामी कोण हाडपाक वतलो, हें सगळें आतां जमना. वाशे खंयचे सोदतलो बीन म्हणून. अशा वेळाचेर मागीर आमी पेतो घालता. पेतो घालप सुद्दां हो कायद्याच्या हातूंत भितर प्लान बी काडून कांय करना, आमी सरसकट करता. आनी अशा वेळाचेर हें म्हजें घर ही स्कीम आसा, ती स्कीम सगळ्यां भितर तुमच्या खातीर सगळ्यां खातीर आसा, ती तुमी करून घेवपाक जाय म्हणून सरकारान हाडल्या. आनी म्हणून तुमकां इतलेंच मागता की ह्या सरकारान जितल्यो स्किमी केल्यो त्यो तळागाळांतल्यो स्किमीचो लाभ घेयात तुमी. आनी ह्या इलेक्शनाक
आमकां कित्याक लागून हें सगळें जाय जाल्यार आमकां 2 इंजीन म्हणजे नरेंद्र मोदी काम करता दोतोर प्रमोद सावंत काम करता आनी तिसरो जर कोण जर काम करता जाल्यार हे जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत फाटल्या वेळाचेर नवनाथ आशिल्लो मागीर आमचे केपकार आशिल्लो आनी आतां आमी दिले त्या राजश्री गांवकर दिला ताचे कमळ ह्या चिन्हाचेर तुमी वोट मारात आनी ताका निवडून हाडात फक्त यादीक लागून तुमकां सांगता ही